नमस्कार. आयज आमी आसागांवान आहा वॉर्ड नंबर 3 सकलवाड्यान. तुम्ही फाटल्या दिसांनी पयला आसतले जे आमचे व्हिडिओज येता तितून आमी पत्रकार म्हणटात ते. आनी आयज जी पत्रकाराची रियलिटी आहा ती तुमच्या मुखार आमी हाडपाक आमची जे पत्रकार सिरीज आहा शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर ती आमी आयच्यान लॉन्च करता. आनी ती आयज आमी आसागांवानसून करता, वॉर्ड नंबर 3 सगळ्यांक खबर आसतली जेन्ना एक प्रोजेक्ट येता गांवांत जाल्यार तेजो इफेक्ट म्हणटा तो सगळ्यांक पयलीं उदक आनी लायटीचो, जो आमकां बेजीक नेसेसिटी आहा पळय तो. जेन्ना एक प्रोजेक्ट येता आनी उदक आनी लायट ही लिमिटेड आसता जाल्यार ती लिमिटेड लायट आनी उदक आहा ते तांकां डिस्ट्रिब्यूट जाता. आनी सगळ्यांक खबर आसता की तांकां जेन्ना उदकाचें कनेक्शन दिता तेन्ना तांकां प्रेशर बाकीच्या गांवां पेक्षा सुबेज आसता. गांवांक उदक ना सुद्दां जाल्यार तांकां उदक चालू आसता. लायटीचो सुद्दां ते आपल्याक स्पेशल ट्रान्सफॉर्मर घेता. तशेंच बाकीचे ज्यो गजाली आहा त्यो रस्तो जावं बाकीचे कितेंय जावं ते सगळे आपणाक जाय तशें प्रोविजन करून घेता. जेन्ना आमी हांगासरलो रिजनल प्लॅन पळयता जाल्यार हो हांगासर आसागांवान जो रोड आहा तो 15 मीटर दाखयल्लो आहा. आनी आयज तुमी सगळ्यांनी पळयला जी जोडी आहा, आमची पत्रकार जोडी आहा, बंटी बबलीची जोडी, ती आयज हायकोर्टाचें नांव घेता. आनी आयज तेंच्यांनी डायरेक्ट अंधाधून डेमोलिशन करपाक चालू केला. जे गोंयकारांची घरां आहा जावं दुर्गा, देवळां, कपेलां, खुरीस हे कांयच सोडूंक ना तेंच्यांनी. जे तेंचे हेका लागता ते मोडटान ते. आयज अशी ऑर्डरूच ना तेंचे कडेन की तुमी रस्तो वाडया म्हणून. जेन्ना दुसरी गजाल म्हणटा ती जे आयज जे हांगा रावतले, जे कोण हांगासर फ्लॅट घेतले जावं विला घेतले ते रावतले हांगा, ते फाल्यां आपली वोटींग कार्ड करतले. आनी तुमकां खबर आहा जेन्ना आमचो पंच आसता तो एक 10-15 मतांनी निवडून येता. आनी तो निवडून येता तेन्ना जेन्ना आयज हेंची वोट बँक जातली, आयज हे हांगासर 15-20 फ्लॅटां येतली नाल्यार 7-8 विला येतले, तेंची वोट बँक आयज डिसायडर जातली आमचो पंच कोण जातलो तो आमच्या गांवा खातीर. सो ह्यो सगळ्यो गजाली आहा जाल्यार हेजेर आमकां शिवोलकारांक सगळ्यांक चिंतपाची गरज आसा. तुमकां खबर आसा आनी फाटल्या दिसांनी एक इन्सिडंट जाल्लो आसागांवान जेन्ना एका भायल्या कोण विलान रावतालो तेणी गन काडले भायर. ही दादागिरी चालू आहा तेंची. मागीर आनीक पळोवंक गेलो जाल्यार अश्यो खुबश्यो गजाली आहा ज्यो आमकां डायरेक्ट बेसीक हेतून हे जाता. आतां तुमी पयल्यान जेन्ना झाडां कापता, दोंगर कापता, जेन्ना पावस आतां अननॅचरल पावस येयलो, मे म्हयन्यान पावस येयलो, गोंयान कशी बुट्टी येयली, म्हापसा बुडले, पणजे बुडले, मागीर बाकीचे कडेन दोंगर कोसळ्ळे. ह्यो आयज सगळ्यो शिवोलेन जावपाक आनीक टायम लागपाचो ना. ज्या तरेन जे हे पत्रे चल्ले आनी कन्स्ट्रक्शनां चालू आहा त्या हितून आमकां शिवोले बाकीचे गांवां भाशेन आमकां बुट्टी फेस करपाक चड टायम लागपाचो ना. सो हांव मागता आमच्या शिवोलकारां कडेन तुमी जागे जायात आनी जे हे प्रोजेक्ट येता तेजेर ठाम निशेध करा. आतां खूब जाण म्हणटले की तुमी फक्त व्हिडिओ काडटा आनी तुमी दाखयतात. जे आमचे हांगासरले आसागांवचे भुरगे आसले तेंच्यांनी ग्राम सभेक रेजोल्युशन घेतला की मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून. दुसरे सिग्नेचर कॅम्पेन जाल्ली आसा हांगासर की हे प्रोजेक्टांक परमिशनां दिवपाची ना म्हणून. सो इतले आमी केला. सो मागता आतां तुमचे कडेनूय लोकां कडेन की जे जे प्रोजेक्ट येता गांवांक ते कशे तुमकां इफेक्ट करतले ते आमी सांगलेलेच आहा. सो मागता तुमचे कडेन की तुमी हेजेर जागृत जाया आनी हे प्रोजेक्ट जे तुमच्या गांवांक येता ते बंद करा. देव बरें करूं. ही जी पत्र्याची सिरीज जी आमी चालू केल्या ती आमी आख्खे शिवोलकारांक आमी दाखयतले जावं गोंयांतल्या गोंयभर लोकांक दाखयतले आमी की ही जी सिरीज आमचे शिवोलेन दाखयतले जे पत्रेकार म्हणून बंटी आनी बबलीन जे पत्रे छापले आमचे शिवोलेन. सो हे पत्रे छापल्या हे कारणाक लागून आयज हे जे बिल्डर जितके आयज आमचे गोंयान आमचे हितून शिवोलेन येयल्या पळय त्या खातीर आयज शिवोलचो रेट जसो आस्कोचो रेट आमचो एग्जाम्पल तुमकां सांगता आमी 1,30,000 ते 1,40,000 जाल्लो आसा. आतां तुमी जे गोंयकार आमकां पळयता तांकां कोणाक कापासीटी आसा 1,40,000 पर स्क्वेअर मिटर जागो घेवपाची. तुमी जर 100 स्क्वेअर मिटर घेतल्यात एक धाकटेशे खूब सुद्दां घालतले सुद्दां आमी 100 स्क्वेअर मिटराची घेवन दाविल्ले हे धाकटेशे घर बांदतले जाल्यार ते 1,40,000 जावं 1,30,000 स्क्वेअर मिटर आसा जाल्यार तेजो 1,40,00,000 जाले. मागीर 1,40,00,000 करोड तुम्ही लोन घेतले त्या भायर तुम्ही घर बांदतले तुमकां कोण 1 करोड 2 करोड हे तुमकां लोन कोण दितलो. सो हे आमी आयज चिंतपाची गरज आसा गोंयकारांनी की आयज हे जे आमचे धाकट्याशा गांवांत आमचे आसगांव सारके गांवांत आयदर 1,40,000 पर स्क्वेअर मिटर आनी तेजी 100 स्क्वेअर मिटर घेतला 300 नाका 100च घेतले जाल्यार 1,40,00,000 जाले जावं 1,30,00,000 जाले जाल्यार ही कोणाक कापासतात आसा तुमचे कडेन आसा. ही कापासतात आहा 1,30,00,000 जागा घेवपाची आनी त्या भायर बांदपाची
सो पळय आमी आयज आस्कोकार जशें आतां आमचे शिवोलेचे जाल बाकीच्या वाठारांत सुद्दां अशेंच जाला आसतलें, पण आमचे तर हांगासर आमकां आमकां आयज धाकटेच्या सायडीक आमच्या घरा देगेक जर फोग घालतले जाल्यार त्या भाडकाराक दिवन आमकां 5 लाख 50 जावं 60 लाख दिवपाची कापासत ना आमचे कडेन. इल्लीशी सायडीन इल्ली आमकां धाकटेशें कितें आनी रूम काडटलो जावं कितें करतलो जाल्यार ही आमची आयज परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी हे जे पत्रे छापले बंटी बबलीन जे हांगा शिवोलेनी आमचे इतकी अंधाधुंदी केल्या पळय न्हू ही येयलेल्या जाल्यार आनीकूच पाड पडले आमचे शिवोलेन. सो हांव मागता आमच्या शिवोलकारांक तशेंच आमच्या गोंयच्या लोकांक की तुमी हे जे चल्ला पळय हे चल्ला पळय हे रेट प्रायस वाडला जावं बाकी आनी कितें म्हणू नाका, हे प्रपोज नांवाच्या रोडान हांगासर रिजनल प्लॅनाचेर 25, 15, 10 मिटर हे जे रोड हाडल्या आनी तेज्या कारणान आमच्या आयज गांवांचे गांव काबार जाता, शॉपां वयतात, कोणाची घरां वयतात, कोणाचे दुरीग वयतात, खंय कॉपेला चर्चा म्हणू नाका सगळे चल्ले. आनी हे जे थोडे MLA हे हुकुमशाही दादागिरी बाउन्सरगिरी करून हे लोकांची घरां बिरां मोडूंक लागले हे आसा. जाल्यार आमी आज फाल्यां लोकांनी चिंतूंक जाय, जे शॉपां वयतली जावं फाल्यां कोणाची घरां वयतली, फाल्यां हेच थोडे लोकांनी आयज तुमी चिंतपाची गरज आसा. फाल्यां तुमची जर फाल्यां शॉपां गेली जाल्यार फाल्यां तुमीच अशें आमी मागीर थंयच तुमी म्हणटा की आमी पट्टे उट्टे म्हणटा म्हणून फाल्यां तुमीच तेंच्या वांगडा नासतलेत परत सत्ताचे इलेक्शन पावतले तेन्ना. सो तुमी चिंतूंक जाय हे लोकांक, हे जे आयज आमी जर आयज तेंकां अशें फुडें हाडले जाल्यार हे तुमकां सोंपयतले. आनी गोंयकार आनी हे गोंयकारपणाचे गजाली जे बोबो मारतात कोण आनी जे आमी म्हणटा पळय हे सगळे कबार जावन वयतले. देव बरें करूं.